प्रेज द लॉर्ड हालेलुया क्रिस्त ते मुझमगच्या भावनांनी बहिणीनो आयच्या दिसा तुमका आणि तुमच्या कुटुंबाच्या प्रत्येकांक देव आशीर्वादित करून दे म्हणून हांव मागतां. आयच्या दिसा नियाळ करूंक देवाचे उतर काडलां. निर्गमन पुस्तकान 14व्या अध्यायान वाक्य 27 एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 27 मोयजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तरण धरलो आणि सकाळ येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक फाटी आयलो. पळोवन तो तिला इजिप्तकारांक उदक मुखारस मेळ्ळें आणि सर्वस्परान तांकां दर्या मदें जडून उडयलें. मोगाच्यानो हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता. देवाच्या भुरग्यांक विरोध येतला देवसाराक्या दुस्मनांक देव एक खैरा सारखो लेखता आनी तांकां सण उडयता. मोगाच्यानो आमी देवाच्या भुरग्यांनी भिवची गरज आसना. हांगासर आमी पळयता इज्रायल परसा थंय तावन तांबडो दर्यो उतरोंक ताणें आदार दिलो. तांचे समस्ये तांबडे दर्या बरी तांच्या मुखार उबो रावले मोगाच्यानो आनी तांकां कितें करचें म्हण कळ्ळें नातलें. फाटल्यान फरावो ताच्या उत्तीम सैन्यांक रथांक खांद येवन फाटल्यान आसलो. बोंतनी गुडे दोंगर आसले आनी मुखार तांबडो दर्यो येताना तांणी चिंतलें को ना आमी ह्या दर्यांत बुडोवन आतां मोराजे शिवाय दुसरें आमकां कितेंच वाट ना. पूण हांगासर देवाचें उतर सांगता. देवान थंयसर तांकां सुखे धर्नीर चलोवन तांचे मुखार त्या इजिप्तकारांक झडण उडयलें म्हणटा. वय मोगाच्यान देव आमचे खातीर झुजता. देवाच्या भुरग्यांनी खंयच्याय दुस्मनाक ह्या तांबडे दर्या बरी केदे व्हडले समस्ये तुमच्या मुखार रावलरी तुमी भिवची गरज ना. कित्याक केदाळ्या तुमी जेजो क्रिस्ताक देव म्हण स्विकार केला आनी तुमची सगळी पती न्ही त्या देवातीन तुमी घालतना त्या जेजूच्या नांवा वयर आमी उबे रावतना देव आमचे खातीर झुजता. आमचे मुखार या ताच्या भुरग्यां मुखार आयले सकड कोणी ते कोट दुस्मन जावं दी खंयचेय ते समस्या जावं दी तो कशे आमी कोयर झडून भायर उडयता मोगाच्यानो तशें देव तांकां लेखता. त्या खातीर इज्रायल घरांकी ताणें झडण उडयलें देवाचें उतर सांगता. मोगाच्यानो देखून आमी खंयच्याय रितीनी भिवची गरज ना. खंडीत जावन ओस देव आज म्हजे संगता आनी तुजे संगता रावन आमकां धैर्य दिता नवो भरोसो दिता. आमच्या मुखला जिनयंत ताची महिमा पळोवंक फावो करता. मोगळा बापा आयच्या दिसा ह्या देवाचें उतर आयकला प्रत्येकांक तूं आशिर्वादीत कर बापा. जिनयंत खंयचे समस्या आयल्या रे त्या समस्याच्यांनी व्हडलो देव तूं जावन आसाय म्हळ्यार सत ताणें आनी तांकां हें सत जाणा जावंक जाय जाल्यार कृपा दी बापा. तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तन बरमून हांव तुजे कडेन मागतां. प्रत्येकांक आशिर्वादीत कर बापा. तुज्या उतराच्या सक्तेन तांकां घुन कर. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान हें करचें मागणें तूं आयकोवचे खातीर हांव तुका अर्गां दितां बापा. प्रत्येकांक तूं आशिर्वादीत कर बापा. तुज्या पुता जेजूचें नांव मागणें करता. आमेन.